काणकोण तालुक्यातल्या बायपासाचे नाव आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री तसेच गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर यांच्या यादीन दवरला। या बायपासाचे काम साधारण 294 कोटी रुपया खर्च करून पूर्ण झाले। या हायवेन तळपणा, गालजीबाग आणि माशेम ब्रिज येता। या हायवे खातीर अपघाताच्या संख्येन कमी जातली अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत या बायपासाच्या उक्तावण सोहळ्याक उलयले। हो बायपास जाल्या उपरांत एकूय आमी एक्सिडेंट म्हाका दिसता जितके एक्सिडेंट प्रो झोन आशिल्ले ते सगळे एक्सिडेंट म्हणजे प्रो झोन जे आसा आमी काडून उडोवन हे वाटेन येता। आमचो वेळ वाचतलो, एक्सिडेंट जावचे ना, त्याच बरोबर आमी ते म्हणजे 7 मिनटांनी तेवटेन पावतले।